हॅलो भावानो आणि त्यांच्या भयणीनो, हळद जाली, लग्न जाले, आज पांचपर्तन आणि उरले ते सत्यनारायण पुजा. पयलीं कितें जाताले 5 दिसां कडेन पांचपर्तन जाताले, पूण आतां कितें लोकांक कन्विनियन्साचेर पांचपर्तन जाता. मागीर लोक मेळपाना आनी इट वॉज संडे, सो संडे तेमी दवरले पांचपर्तन. व्हंकल आनी न्हवरो आयलो आनी व्हंकलेची आवय बापूय ताका गेली दारार वेलकम करपाक. म्हाजी तर लक्षाकच नासलें की बूट बी लिपोवपा आसता म्हूण, पूण व्हंकले धेडी अंशा इतली क्वीक आसले की न्हवऱ्यान केन्ना का बूट काडटा का पळयताले, ताका उडयत आसले, लिटरली ते थंयच्यान उडयत आसले बूट काडटा आसतना. त्या खंयच्यान तरी बूट घेवन धांवत आयले आनी मागीर सगळ्या कडेन डिस्कशन केलें आनी ताणें खंय न्ही पयलें ताका एकट्याकच खबर आहा, बिकॉज शी डोंट ट्रस्ट एनीवन. उबा नाड तशें आरतीन कितें हाडप, उबा नाडप, उबा नाड मरे. हळदी आनी सत्यनारायणा पुजेच्या चड लोक पांचपर्तना वता, कित्याक हांगा काटे आनी हाड उरता. तरी पूण तांकां काटे आनी हाड खावचे पयलीं आमी इल्ली म्हणल्यार गोड खावया. व्हंकलान न्हवरे फर्स्ट टायम लग्न जावन आवयगे आयिल्ली म्हूण तांकां आमी केक कट केलो. आयज म्हळ्यार असो खंयचो रिसर्च ना, एविडन्स ना, प्रूफ ना, ज्या जाग्यार असो सांगला की पार्टी पॉपर एकूचदा फुटला आसा. बट शेखरान म्हाका दिसता तेतून एक्सपर्टीज आसा. शेखरान एकूचदा दोनी पार्टी पॉपर फोडले, वेरेज पार्थ थंय स्ट्रगल करतालो. लग्न जातकीर मनाली आनी काश्मीर वचपाक त्रास नाका म्हूण उदितान स्नो बीन रेडी केलो आनी तेंच्या दोगांयच्या तकलेर मारलो स्नो. हे सगळें करता म्हणसर जाली आमकां 3:30. लोकांची सगळी नजर आसली जेवणाचेर. आमी टायम केलो ना, सगळ्याक जेवपा दिले. विरेशा इतली भूक लागली की ताणें सगळे जेवतकीर ताका लास्ट श्वेता याद जाली आनी लास्ट तो एक स्पून उरलो तो ताणें श्वेता सर्व केलो. लोकां मुखार म्हण ते ओगी रावले आसतले, पूण म्हाका दिसता घरा कडेन वचून ताका बरोच उजरायलो आसतलो. परंपरा, प्रतिश्ठा आनी अनुशासन हे सगळे कडेन आसपा जाय. तशेंच आमी पांचपर्तनाक बीन न्हवऱ्याक आनी धेड्याक एक ना खंयच्या तरी ड्रिंकाक मीठ घालून दिवप हें एक अनुशासन. आनी ते ताका नकळत तो पिलो आनी मागीर तो श्वेताक बीन ताणें ट्राय करपा दिलें, पळय तुका कितें दिलें तें. आनी दोगांनी सामके विटून तेजो एक घोट मारलो. अँड वी वर व्हेरी सक्सेसफूल इन इट. सगळो लोक सामको घोस्तान जेवलो अँड नाव इट वॉज टायम फॉर जूते ले लो पैसे दे दो. आनी आमी सगळे एक जाली. श्वेतान कोणा कडेन मिटींग केली, कितले पयशे दिवपाक विचारले. सगळो लोक आयलो आनी रावले आनी इट वॉज टायम फॉर डिस्कशन. दिदीन समज तर म्हणले की हांगा रावता न्ही, तुम्ही कितले मागता तितले दिता. दिदीन समज म्हणले की येता न्ही, रावपा प्रश्न हांगा, बुटा प्रश्न हांगा. ही EMI ऑफर आहा, एक बूट पयलीं दितली पूण एक बूट मागीर. तयारी करो.